सकाळी हांवें साडे आठांक आठांक सुमार हांगा नुस्तें घेतलेले 50 रुपयाचे बांगुले घेतलेल्यो पयो घराडे उजरून पळयता भितर किडे आशिल्ले आतां ताका हाडून दाखोवपाक लागून येयलो हांव निरंगाच्या स्पेशल हांगा येयलो हांव दाखोवपाक पूण हांगा पयला तो ना पळोवन गेलो पळो पळो तो ह्या नुस्त्याचेर लोक एफडीए मंत्र्या कडच्यान जाप मागतात. अमित दिसांनी हे गव्हर्मेंट सांगता विश्वासान नुस्तें घेवपाक जालें. आयज म्हाजो फ्रेंड नुस्तें घेवपाक गेला घरा कडेन उजरेतना किडे भायर जाल्ले. कालूच न्यूज पळयलो हांवें विश्वजीत राणे सांगता की सगळें चॅक केलां मडगांव म्हणटा आनी आयज आसलें. अशें करून आमी कशें करपाचें म्हणजे तांकां स्पेशल अशें आमकां पब्लिकांक बीन किड्यार नुस्तें खावपाचें काय आमी हेल्थ हेल्थ म्हणून मरपाचें. गव्हर्मेंट एक सांगता आनी करता एक कित्याक आतां आमी लायव तांकां किडे मेळ्या. हांव नुस्तें हाडपा आयलो आतां हांव परतलो थंय कारण कितें म्हाका आनी भायर भुरग्यांक मारपाचें ना. प्रत्येक गरीब मनीस आपल्या भायर भुरग्यांक पळोवपाचें हो हेल्थाक जपता हें हेल्थ पाड घालता आनी म्हणटा हांगा हॉस्पिटलान मागीर ही फेसिलिटी दिल्या ती फेसिलिटी दिल्या ही फेसिलिटी हेंच करून हें पिड्या करून मागीर हॉस्पिटलांत वचपाचें काय म्हणून म्हणून ही फेसिलिटी दिल्या. कालचो न्यूज आसा आयचो न्यूज आसा की मडगांव सगळें चॅक केलां कांय घरां भिवपाची गरज ना कांय ना म्हणून आमी बिंदा नुस्तें खावपाक आयल्लें आनी हें आयज आमी नुस्तें उजरेत घरान मेळ्ळां आनी हांवें पर्सनली पळयलां आमी सगळ्यांनी पळयलां की भितर किडे उळटा ते. हे मार्केटान कोणाची नदर ना मुन्सिपाल्टीची ना आनी गव्हर्मेंटाचीच तरी ना. असले लोक आहा फक्त तांकां पयसो मेळ्ळ्या पुरो आडभरी तांकां पयसो मेळ्ळ्या पुरो लुटपाक त्या नुस्तें तूं पयशे 200 रुपयाचे 300 रुपया पयशे दिवन ते नुस्तें व्हरून भायर उडयचे पडल्यार पत्र येता. बांगडे सुद्दां एक दीस तशें आसा खावपाचे ना. एफडीए मंत्र्यान खंय दरेक नुस्त्या मार्केटांत वचून परिस्थिती पळोवची. प्रत्येक मार्केटांनी विश्वजीतो जसो आसा मडगांव कशें ताणें काल येवन सर्वे केल्या थंय ताणें प्रत्येक मार्केटांनी येवन सर्वे करची हे नुस्तें केन्ना केन्नाचें विकता ते नुस्तें विकता सगळे आनी सगळ्याकूच ते कॅमिकल आसता अशें ना. नुस्तें तुका येता खंयच्यान रे तें 5 दिसांनी हांगा पावता मागीर तेजी घाबळ्यो हें जाता तितून आतां ते किडे मेळटा अशें आसपाक येना. प्रत्येकांनी लोकांची काळजी घेवपाक जाय आनी ह्या हें जेन्ना पळय हें कॅमिकलाक गावलां म्हणून कळ्ळें न्ही लोकांक तरी हें मार्केट इतकें डावन जालें ह्या लोकांक इतकें लॉस जालें कारण हेणी नुस्तें हाडलेलें भायर उडोवचें पडलें कोण वरान जालें म्हणून हांव तेजे कडेन मागता विश्वजिता कडेन मागता आरोग्य मंत्र्या कडेन की तेणें जशें मडगांव जसो तेणें हें केलो आनी सांगलें की कोणें हेची काळजी घेवची म्हणून तेणें सगळें मार्केट भोंवचें एक टीम तयार करची प्रत्येक कडेन भोंवडची फक्त टीम अशी तयार करात की करप्ट न करपी. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.